Page number 11, A23. बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे. आमेन. आमच्या सुम्या जेजू ख्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोवे आसो. तुमचे सोवे आसो. म्हज्या भयणीनो आनी भावनो, आयज हांव तुमकां येवकार दिता. ह्या मिसान वांटो घेतना आमी भाग्योत इनासाची नोयनां सुरू करता. भाग्योत इनास हांगसर आसा फुडल्यान. आयज विशय आमी असो निवडलेलो आसा, आमचें जिवीत सारकें सारूंक देव आमकां बुलयता. आपयता खरो, पूण आमकां एक बुलोवणी दिता. ती आमकां कशी कळटली? भितरल्यान अंतस्करणांत आमच्या तो आमची भावना आलोयता, आकर्शीत करता. आनी हे परी जशे भशेन आमचें जिवीत आमी जियेताल्या तें आमकां पळोवंक मेळटा आनी आमकां दूख लागता, कित्याक तें आमी सारकें सारिना. ताची येवजणे प्रमाणे आमी जियेना आनी ताका लागून ताचे कडेन आमी आमचें सगळेंच जिवीत ओपून दिता. जशे भशेन आयज आमी मारिया मागदलेन हिचें फेस्त समोरमता, तिणें तशेंच केलें. पूण देवान तिका बुलयली, देवान तिका आपोवणें दिलें हे परी तिचें जिवीत सारकें सारच्याक. भयणीनो आनी भावनो, आमी आमचें जिवीत सारकें सारता, पूण तरी पूण दोन दिसा देव आमकां अदीक आनी अदीक जेजू सारकी जावंक आमकां आपोवणें दिता. ह्या वेळार आमच्या पातकांची दूख दवरया आनी देवाचें बोगसणें मागया. सगळीं जाणां हात जोडून म्हणया, हांव पातकी सोर्प दिता देवाक आनी तुमकां भावा भयणीनो, म्हजो गुन्यांव विचारून सांगता, मनान चिंतून, तोंडान विचारून, वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यांत. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो भोव व्हड अपराध. ह्या पासत घेवन सुद्दां सांकवार मारयेक, सगल्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भावा भयणीनो, म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनोती करात म्हूण प्रार्थना मागता. तकले बागोवन आशिर्वाद घेवया. सोर्प दिता देव आमची काकलूत करूं आनी आमची पातकां बोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावो. आमेन. सोम्या काकूत कोर, सोम्या काकूत कोर, क्रिस्ता काकूत कोर, क्रिस्ता काकूत कोर, सोम्या काकूत कोर. सोम्या काकूत कोर. मोहिमा देवाक उंच सर्गी आनी शांती ताच्या इश्टांक संवसारी. सर्वेस्परा देवा, सर्गींच्या राया, सोर्पोदेदार देवा बापा, आमी तुका नमस्कार करता, आमी तुका दिनवासता. तुज्या थोर वैभवा पासत आमी तुका वाखाणटा. सोम्या जेजू क्रिस्ता, बापाच्या एकल्याच पुता, सोम्या देवा, देवाचे शेळये, तूं संवसाराचें पाप काडटाय, आमची काकलूत कर. तूं बापाचे उजव्याक बसलाय, आमचे मागणें आयकून घे. कित्याक पवित्र आत्म्या सांगाती देवा बापाचे मोहिमेंत जेजू क्रिस्ता, एकलोच तूं पवित्र, एकलोच तूं ईश्वर, एकलोच तूं परमेश्वर. आमेन. मागुया. मोगाळ बापा, आपल्या शिश्यांक पास्कांच्या संतोशाची बरी खबर दिवंक तुज्या एकल्याच पुतान
सगळ्या आदी मारिया मागदलेनाक विंचली. जेजू अजून जिवंत आसा म्हूण परगटूंक तिचे विणवणेंत आमकांय उर्बा दी. आनी तुजे मोहिमेच्या राज्यांत ताका पळोवन आमी दादोशी जायशें कर आमच्या सुम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं. तो खरो देव तुजे सवें पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणांक. Amen. देवाचें उतर आतां आमी चित दिवन आयकुया. बागेवंत पावलून कोरिंतकारांक बरयलोले दुसरे चिटी वेलें वाचव. भावां भयणीनो, क्रिस्ताचो मोग आमकां थार दिना, कित्याक एकलो सगल्यां खातीर मेला जाल्यार सगलीं मेलीं म्हूण आमकां खात्री आसा. जियेतात तीं आपणा खातीर न्हय, पूण आपणा खातीर मरून जिवून जालो ताचेच खातीर जिवच्याक तो सगल्यां खातीर मेलो. देखून ह्या फुडें मासा रोगताचे गोती पोरमणे कोणाकूच आमी वळखना. आनी जोरूय एकदां आमी क्रिस्ताक मासा रोगताचे गोती पोरमणे जियेतना वळखलो, तरी आतां आनीक आमी ताका तसो वळखना. म्हणटूच कोणूय क्रिस्ताच्या एकवटांत आसा तर तो एक नवी रचना. पोन्नें गेलें आनी आतां सगलें नवें जालें. देवाचें उतर हें. देवाचे व्हड उपकार. आमचो जबाब जावं दी. देवा म्हज्या देवा, तुजी वाट पळयत आसा. सगळीं म्हणुया. देवा म्हज्या देवा, तुजी वाट पळयत आसा. सुखी भूंय उदकाक रावता, तेच परी म्हजो ओथमो ताणेला तुका देवा. म्हजी कूड तुका ओतरेकता, पवित्र जाग्यार तुज्या मोगाच्या देवा म्हज्या. दी म्हाका तुजें दर्शन, काळीज म्हजें आशेता. जबाब. देवा म्हज्या देवा, तुजी वाट पळयत आसा. तुजी पदवी आनी मोहिमा रावता हांव पळोवंक बोगूंक. तुजो मोग जिवा परस हांव लेखतां म्हज्या देवा. म्हजे ओंठ तुजी तोखणाय करतले निरोंतरी. दिसान दीस तुका दिनवासता, हात जोडटा तुज्या नांवाक. जबाब. देवा म्हज्या देवा, तुजी वाट पळयत आसा. पोटभर जेवलेले परी म्हजो ओथमो दादोशी. म्हजे ओंठ मुरगोडटले, तुजें किर्तन गायतले. आड पडलो जाल्यार बाजेर तुजो उगडास करीत आसा. सगली रात म्हजें काळीज तुजेरूच दवरलां दिसता. जबाब. देवा म्हज्या देवा, तुजी वाट पळयत आसा. तूं जालोय सर्वेस्परा, म्हजो एकलोच आस्कारी. तुज्या पाकट्यांचे सावळेंत कुशाळकायेन मुरगोडटा. हो पळय म्हजो ओथमो, तुकाच तो चिकटून रावता. उजवो हात तुजो उबार, तूंच म्हाका दोयेन सांबाळ. जबाब. देवा म्हज्या देवा, तुजी वाट पळयत आसा. उद्गार. Sorbesborog soy, soy, sorbesborog soy. Sorbesborog soy, soy, sorbesborog soy. मारये, सांग आमकां खबर, वाटेर कितें पळयलें? पुनर्जिवन जाल्ल्या जेजूचो देखलो फोंड, बोगलो पोरसोळ. Sorbesborog soy, soy, sorbesborog soy. Sorbesborog soy, soy, sorbesborog soy. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोबे आसूं. जुवांवा पोरमोणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. मोहिमा तुका सोम्या. सातोळेच्या पयल्या दिसा मागदालाची मारिया बोव सकाळी आजून काळूक आसतना जेजूच्या फोंडाशी आयली. तिणेन समाधी वेली फातर काडलोली देखली. मारिया समाधी लागीं रोडत रावली आनी रोडटना वडोवंक घालून समाधीन पळय जाल्यार दोवी आंगवली न्हेसलोले दोग देवदूत तिणेन देखले. जंय जशी कूड दवरलेली थंय ते बसून आसले, एकलो तकले वाटेन आनी दुसरो पांया वाटेन.
आनी तिका म्हणलें, बाय, तूं कित्याक रडटाय? तिणें तांकां म्हणलें, कित्याक म्हज्या सोम्याक काडून व्हेलो आनी ताका खंय घाला तो हांव नकळो. अशें म्हणून तिणें पाट वळली आनी जेजूक थंय आसलो तो देखलो, पूण तो जेजू म्हूण तिणें ताका वळखूंक ना. जेजून तिका म्हणलें, बाय, तूं कित्याक रडटाय? कोणाक सोदताय तूं? तो माळी म्हूण समजून तिणें ताका म्हणलें, सायबा, तुवें ताका काडून व्हेलाय जाल्यार ताका खंय घालाय तो म्हाका सांग आनी हांव ताका काडून व्हरतलीं. जेजून तिका म्हणलें, मारये. तिणें वळून ताका म्हणलें, राबोनी, म्हणजे गुरुजी. जेजून तिका म्हणलें, म्हाका धरून रावूं नाका. हांव आजून बापा सरशीं चडूंक ना, पूण म्हज्या भावांशी वच आनी तांकां अशें सांग, म्हज्या बापा आनी तुमच्या बापाशी, म्हज्या देवा आनी तुमच्या देवाशी हांव चडून वेतां. मारिया मागदलेन गेली आनी आपणें सोम्याक पळयलां आनी ताणें आपणाक अशें सांगलां म्हूण तिणें शिसांक कळयलें. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें. वाखाणी तुका क्रिस्ता. म्हज्या भयणीनो आनी भावनो, हीच मारिया आदीं जेजूशी आयिल्ली. सिमावाच्या घरांत जेजूक आमंत्रण आसलेलें आनी ती भितर सरली आनी ताच्या पांयार दुखां गळूंक लागली. आनी इतली दुखां तिच्या दोळ्यांनी आयली की ताचे पांय ते सगळे भिजोवन तिणें आपल्या केंसांनी ताचे पांय पुसले आनी बरो पोरमोळ ताच्या पांयाचेर उमाळ घेवन घातले. हीच मारिया आतां आमी पळयता फोंडाशी रडटा. ही दुकां कसलीं तर? ती दुकां वेगळी, ही दुकां वेगळी. आमी सगळीं जाणां केन्ना केन्नाय रडटा न्हय. कित्याक लागून रडटा? कित्याक भितरल्यान आमची भावना उत्पन्न जाता. पूण ही भावना कशी उत्पन्न जाता? चिंतनाक लागून. पळयात, मारिया पयले फावटी रडली तेन्ना तिका कितें अणभवलें आसलेलें काय? तिचें जिवीत ती सारकी जियेन आसलेली. सारकें जिवीत कशें जियोंक जाय? देव तिचो मोग करता आनी ह्या मोगान तिच्यान जियोंक जाता. पूण ती आनी एक मोग सोदताली. असले मोग तिका दादूसकाय हाडिना. तिका उदीक आनी उदीक खोंतीत बसता. तिका दूख लागता. पूण तें पयलें समजनासलेलें. तिका मागीर देव आपोवणी दिता. तो तिका बुलयता आपल्या मोगान जियोवच्याक आनी तेन्नाच की तिचें परिवर्तन जाता आनी ती आपलें जिवीत जेजू बरोबर सारूंक लागता. सगळो करता ताचे बरोबर, ताचें आयकोपाक, ताचें पळोवपाक आनी ताचे सारकें उदीक आनी उदीक जावचें. आतां तो मेल्या उपरांत तो गेलो कसो दिसता तिका. ती ताका आशेता सारकी, आवडेता. हिंचर गेला काय म्हणून तिका तें पडलेलें आसा. वय थंयसरूच भायरूच रावन ती वडो घालता आनी तें दूत मागीर तिका सांगता, कोणाक सोदताय तूं? आनी तेन्ना जेजू तिका अणभवूंक मेळटा. पयलीं तिका समजना, पूण मागीर भितरल्यान ती ताचो आवाज आयकता आनी राबोनी म्हणून, गुरुजी म्हणून ताका वळखता. भयणीनो आनी भावनो, आमच्याय जिवितांत असलेच खूब प्रसंग घडलेले आसा. मोगाक लागून कशी आमी दुकां गळयता. खूब पाटी नाका जाल्ली. दुसरे पाटी म्हणून हितून सोत आमकां कळ्ळें की ना, मागीर आमी शांत जावंक लागता. मागीर सारकी आमी जियोंक लागता. हें सगळें देणें देवाचें. पूण आमी एक मात्र जाणून जावंक जाय, आमच्यान कोणाचोच मोग करून दादोसकाय भोगूंक जायना. फकत देवाचो मोग. देवाचो मोग केलो की ना, ह्या मोगांत आमी दुसऱ्याचो मोग करूंक जाता. नाजाल्यार दुसरीं आमकां केन्नाच परिपूर्ण जिवीत जियोंक हे मोगाचें दिवचें ना.
कित्याक आमी सगळीं जाणां मनशां फकत आमचें काळीज देवा पासत घडून हाडलेलें आसा देवानूच आनी देवाची येवजणे प्रमाणे जियोवपाचें म्हणजे तातूंतच आमकां धादोसकाय आसा हें सगळें घडलें इनासाच्या जिवितांत तोय बुल्लोलो संवसाराच्या मोगांत आसलेलो बायलांच्या मोगांत आसलेलो पूण तातूंत ताका धादोसकाय मेळ्ळी ना एक दीस ताच्या जिवितांत अशी घडणी घडली ज्या प्रमाणे तो अंतुर्नार पडलो त्या वेळार देवान ताका तें आपोवणें दिल्लें पळय तें अदीक आनी अदीक सुटू केलें आनी ताका दाखयलो कशे भाशेन तो जिवीत सारतालो आनी ह्या फुडें कशे भाशेन सारूंक जाय पळय तें ते मेरेन सावन ताचें जिवीत सारकेंच बदल्लें आनी वय इनास सगळो गोत रडटालो कित्याक लागून रडटालो जेन्ना ताका जेजूचो अणभव घडटालो आनी ताच्या मोगाचो अणभव ताका घडलो म्हणत दुखां व्हांवतालीं हे भाशेन ताणें खूब आमकां दाखयिल्लें आसा हांव तुमकां फुडें ते भाशेन सांगतलो दुखांचेरूच आमी आमचें ध्यान मन लावया कित्याक तातूंतल्यान आमी जाणो की खरी भावना मोगाची आमचे देवा सोबे आसात आनी देव आमचो मोग करता म्हणून सगळीं जाणां आमच्या हात अशें उंटेन दवरया दोळे बंद करया आनी प्रत्येक सुस्कारांत जेजून आमी बरोवन येता ताच्या मोगांत आमी बसता आनी ताचें सगळें सगळें खोटें पळय तें मोगाचें ना पळय तें ताचें सगळें सुस्कार भायर सोडटना दवरया आनी हे परी तो आमकां नितळ निर्मळ करतलो आमची चिंतना भावना चाल सगळी थाऱ्यार हाडटलो आमी सारकें जावंक लागतलें हांव खरीं जावंक लागतलें हांव देवाची येवजणे प्रमाणे आमी जिवंक लागतलें हांव ही कृपा तो आमकां ह्या वेळार दिता आनी हे कृपेन सदांच रावन सगळें पासत मागया देवान तांकांय सारकें आपलें जिवीत सारूंक कृपा बळ शक्ती आनी ते भुलोवणी भितरल्यान तांकां आपोवणें दिवंक ताचे सारकीं ती जावंक ह्या वेळार सगळ्या संवसाराच्या लोकां पासून आमी मागया सोरपुदेदारा आनी काकुळुत्सरा देवा तुजे आख्खे रचनेचो तूं अप्रोमीत मोग कोत्ताय संवसारभर कोरोना व्हायरस पिडे खाल कश्टोतल्या पासत तुका आमी प्रार्थना उबारता ती कोणवाळायेन आयकून घे यावचीत सुरू जाल्ली पेस्त पिडा नियंत्रणा खाल येवंक हे पिडेक लागून दोगतोल्यांक बेगीनूच इलाज आनी तांच्या कुटुंबांक फावो ती बळ शक्ती मेळचे खातीर तुजो आदार मागूंक आमी तुजे सोर्शी येता हे पिडेचेर अभ्यास कोत्तेल्या विज्ञानांक एक गुणादीक वॅक्सीन बेगीनूच सोदून काडूंक आदार दी म्हूण तुजे लागीं आमी मागता आमच्या सरकाराक आनी भोव करून भलायकी अधिकाऱ्यांक परजेच्या बरेपणा खातीर फावो ती पावलां मारूंक तुजे जाणवायेन उजवाडाय जेजू क्रिस्त आमच्या सुम्या वरवीं आमेन Page number 28, C2. म्हज्या भयणीनो आनी भावनो म्हजें आनी तुमचें बलिदान आनी मागणी सोरपुदेदार देवा बापाक मानता तसलीं जावं म्हूण मागात
हे तुमच्या हातांतले बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या नाके पवित्र सभेच्या दावाक सर्वेस्पर मानून घेवं. प्रितीचे बापा, भाग्यवंत मारिया मागदलेनाच्या उगडासाक अपवित्र योद्न आमी तुका भेटयता. जेजूक तिणेन खालतेपणी भेटयलोली ती मोगाची सेवा ताका मानली, तशेंच आमचो योद्न तुका मानो क्रिस्त आमच्या सुम्या वरवीं. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्पराताय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया. ओय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सोर पदवेदार आनी शासनाच्या देवा, सोर कालयेन सोर थाय जेजू क्रिस्त आमच्या सुम्या वरवीं आमी तुका दिनवासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो श्रेश्ठ सुगुणाच्या दादल्यांक आनी बायलांक उपजोवन दर एका काळार तूं तुजी पवित्र सभा नव्या बोळान सुफळ कोत्ताय. तुज्या विस्वासी मोगाचे तूं तांकां गोवाय कोत्ताय. तुजे सोडवणेचो फळ आमकां लाभच्याक तांच्या उत्तम जिविताची देख आमच्या दोळ्या मुखार सदांच आसा आनी आमकां ती आपल्या मागण्यांनी आदार दितात निरंतरी. देखून सगळ्या देवदूतां आनी भक्तां सांगाती संतोशान आमी तुजी स्तुती गायता. पवित्र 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 दरबाराचो सर्वेस्पर तूं. स्वर्ग आनी संसार बोला तुज्या वैभवान. उत्सर्गी तुका सोय सोय. सर्वेस्पराचे नावी येता ताका सोय. उत्सर्गी तुका सोय सोय. बापा, खरोच तूं पवित्र. तूंच सगळ्या पवित्रपणाची झोर तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच खुशेन कोश्ट मरण सुसंकवेच्या आदीं जेजून उंडो घेतलो. तुका दिनवासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणलें, ओ तुमी समेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पूंची. तेच परी जेवण जातोच जेजून काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो बापा. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणलें, तुमी समेस्त घेयात आनी आंतलें पियेयात. ही म्हज्या रक्ताची काल्स, नव्या आनी सासणीक करोराचें हें रगत. पातकांचें बोगसणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मुनचे पासत तें वारोवतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. वाडताचो गूड पोरगोटुया. सुम्या जेजू तुझे मरण आमी समोरता. तुझे पूर्ण जीवनपण आमी परगटा. तुझ्या येण्याक आमी उद्रेकता. बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भोक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सोडवणची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता. आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतेल्या आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा, आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलेल्यो पवित्र सभेचो उगडास कर. आनी फ्रांसीस आमच्या भाग्यवंत बापा, फिलीप नेरी आमच्या गवळी बापा आनी सगल्या याजनिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. पुनर्जीवनपणाचो बोरवासो धरून मेल्यांत त्या आमच्या भावा भयणीची काकलूत कर. तांकां आनी तुजे इश्टागतीन मेलेल्या समेस्तांक तुजे परजडीत मुखामोळ पळोवंक फावो कर. आमा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मारी देवाची माये सांगाती तुजे पती भाग्यवंत जुजे, भाग्यवंत दोर्म दूत आनी सर्वकालीन तुका मानवल्यान त्या सगल्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर.
जेजू क्रिस्ता तुझ्या पुता वरवीं त्याच जेजू वरवीं त्याच जेजू सांगाता त्याच जेजू पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोरपोदेदार बापा सोरवंदन आनी वैभव तुका सासनाच्या सासनाक आमेन. जेजून आमकां मागणें शिकयलां मोगान आमी तें शिकल्या आनी मोगान तें आमी म्हणटा तर ह्या वेळार सगळीं आमची त्या सामानांत दवरया जांणी आमकां मागण्याची विनंती केल्ली आसा ह्या मागण्यांतल्यान तांकां सगळ्या जाणांक बरेंपण फाव कर म्हणून आतां जेजूक कोटून म्हणया आमच्या बापा सुर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी खोशी सकाळ जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपटो गिरास आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशींच आमची पातकां बोगोस आनी आमकां तायणेक पुडोंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार सर्वेस्परा सोर वायटांतली आमकां निवार दया करून ह्या जिवितांत सवस काय आमकां दी सुर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सुरवंडरा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बोरवाशान ओतरेकता तर आमकां तुजे उदार काकुतीन सोर पातकांतली सुटोय आनी सोर आकांतांतली वाटाय कित्याक राजवडकी पदवी आनी मोहिमा तुजी सासनाच्या सासना सुम्या जेजू क्रिस्ता तुवेंच्या दोरून दुतांक पडलें आनी आतां आमकां घरा आशिल्ल्यांक तूं म्हणटाय तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पातकांचे न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे खुशे पोरमणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ जो जियेताय राजवट चलयताय सासनाच्या सासनांक आमेन. जेजूची शांती सदां काल तुमचे सोवे आसूं तुमचे सवे आसूं जेजूक एकवटोन ताची शांती आमी एकामेकाक दिवया देवाचे शेळये संवसाराचे पाप काडटले आमची काकूत कोर देवाचे शेळये संवसाराचे पाप काडटले आमची काकूत कोर देवाचे शेळये संवसाराचे पाप काडटले आमकां शांती दी ही देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटा ती शेळयेच्या जेवणाक पयल्यान ती आमी सगळीं सुभागी सोम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली क्रिस्ताची कूड आनी रगत आमकां ससनाच्या जिविताक सांबाळूं आमेन. जेजूक आमी ओत्मीकपणी शेवंक ह्या मागणे म्हणया आनी ताका स्विकारया म्हज्या जेजू भोव पवित्र संस्कारांत तूं सदांच हाजीर आसाय म्हूण हांव सत मानतां सगळ्या वस्तू बरोस तुजो हांव मोग कोत्तां जेजू आनी तुका म्हज्या आत्म्यान शेवंक हांव आशेतां ह्या वेळार तुजें भोव अमोलीक मास रगत म्हज्यान शेवंक जायना देखून ओत्मीकपणान तरी म्हज्या काळजांत ये म्हूण हांव मागतां म्हज्या काळजांतूच आसलेल्या परी हांव तुका वेंग मारतां आनी सगळोच म्हाका तुका एकवटां तुजे सोरशिल्लो कोट सोरूंक म्हाका केदींच निर्मू नाका आमेन. Page number 60, D23. 지위다체 우동하고 비용교체 다네라루 지위다처 우동하고 가온교체 무게라루 암소 얻모 다네라 두가 비용 아셰다 암소 얻모 무게라 두가 가오모 가오네다 गेदोनिया म्हजी सत्या म्हजी खुशी म्हजें गिन्यान म्हजें काळीज सगलें म्हजें तितलें तुवें तें म्हाका दिलां तुकाच तें हांव दितां कित्याक तें सगलें तुजें तुजे खुशे पोरमणें तांचो वापर कर म्हाका फकत तुजो मोग आनी तुजी कृपा दी इतलेंच म्हाका पुरो आमेन.
मागुया. देवा आमचे बापा, तुवें दिल्ल्या सुरगेच्या जेवणा वरवीं आमची काळजां आमच्या सुम्याच्या मोगान पेटोय. भाग्यवंत मारिया मागदलेन जेजूच्या मोगांत शेवट पर्यंत थीर रावली, तशेंच आमी मरो पर्यंत ताका मोगान विस्वाशी रावंक आमकां कृपा दी. त्याच क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवीं. आमेन. भयणीनान भावनो, आर्गां आनी दिनवास देवाक तुमचे पासत, कित्याक तुमी इतली विस्वाशी खरेपणी जेजूचो तुमचे सगळें इतलो मोग वाडलेलो आसा की तुमी मारिया मागदलेने भाशेन कितले पाटीन दुखां घोळयतात मोगाक लागून. ताचो उगडासूच आयलो म्हणटत तुमची भावना इतली उत्पन्न जातात. कोणें मोगान जेजूक एकवटून काम केलें म्हणटत आमकां तेच भाशेन घडटा. आमी देवाक आर्गां दिवया. उदीक ह्या दिसांनी जशे भाशेन आमकां सादिनासान जेजूच्या अणभवांत रावन आमकां अणभव घडोवन धरलेलो आसा, तोच आमी ताचेर मनन करून उदीक आमचें जिवीत जेजूक एकवटून जियोंक आमी तयारी करया. सर्वेस्पूत तुमचे सोबे आसूं तुमचे सवे आसूं. आनी सोरपुदेदाद देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो आमचेर आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून याद क्रिस्ताचे शांतीन आमचें जिवीत सारकें जिवंक तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. Page number 232, U3. लॉयलाच्या भाग्यो दिनासाक मागणे. लॉयलाच्या भाग्यो दिनासा पवित्र आत्म्याचे कृपेन आनी आंकवार मारीचे राखणे खाल तुझे संवसारी जिवीत सारकें सोडून आनी मौन बदलून सगल्या काळजान तुवें जेजूचो पाटलाव केलोय आनी बापाची व्हडान व्हड मोहिमा सोदून पवित्र सुबेचे चाकरेक तुकाच समर्पून दिलोय. जेजूचे आत्यार जावन आनी ताकाच फुडारी कसो धरून पवित्र सुबेचे सेवेक आनी सोडवणेच्या कामाक एक नवी जेजूची सोबा तुवें घडोवन हाडली. हे सगोट आख्या मनशा कुळाक बापाचें एक व्हडतें देणें म्हूण ओळखून ताका आमी काळजान थावन आर्गां दिता आनी आतां तुज्या पावलांनी चलूंक आमकांय तुजो आदार मागता. आमचें काळीज सगल्या संवसारी अडिन्यांतलें मेकळें करून सदां आनी सर्वतां बापाची खुशी करूंक आनी ताचीच व्हडान व्हड मोहिमा सोदूंक आमच्या जिविताची आशा जावं दी. ह्याच मनान जेजूचें नांव आनी ताचें शुभ वर्तमान परगटचें काम आमचो जीव खर्चूंक आमकांय उर्बेन बोर. आमच्या काळाच्या गरजां प्रमाणे मनशां मदें भावार्थ गोट करूंक आनी शिंपडावंक आनी नितीचो आनी शांतीचो समाज बांदून हाडूंक आमकां पवित्र आत्म्याचो उजवाड उमेद आनी काळजीपण मागून घे. आनी व्हडा मोगान जेजूचो लागशिल्लो पाटलाव करूंक आनी बेमान आनी पीड लेगून सोंसून
ताचे नितीचें आनी मोगाचें राज संवसारांत विस्तारूंक उदार काळजाच्या जायत्या तरणाट्यांक जेजूचे सोबेंत धाड म्हूण बापा लागीं विनंती कर. त्या भायर आमच्या जोण एकल्याच्या गोरसांक पाव म्हूण विस्वासान मागता. तुमकां जाय तें भाग्यवंती आसा कडेन मागात. ह्या सगळ्या उपकारां खातीर आदी फुडेंच आमी जेजू वरवीं पवित्र आत्म्या सोवें बापाक दिनवासताव. आमेन.